इश्ट इश्टिनी नो इटी प्रोडक्शनच्या नावान तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार आनी नमस्कार. गोंयचे कलाकार हे कार्यावळीन आमी गोंयचे कलाकार जावं ते मागीर तियात्रीस्ट, कांतोरिस्ट, चित्रकार वयर कोणूय जावं खंयचे कलेन जे आपआपले कलेन समाजाचे नदरे मुखार आपली कला दाखयतात तांकां हे कार्यक्रमांतल्यान तांकां तुमचे नदरेक हाडपाचो हो गोंयचे कलाकार हे कार्यक्रमाचो एक हेतू. आनी हेच मनान धरून आयज तुमचे मुखार आमी घेवन येता एक कलाकार, एक बरोवपी, एक तियात्रीस जाणें आपल्या बरोवपांतल्यान कोंकणी माची गिरेस्त केल्या. कोंकणी माचयेर ताणें साबार तियात्र बरोवन दाखयल्यात आनी लोकांचीं काळजां मनां जिखून घेतल्यात. असलोच एक कलाकार आयज आमचे ब्रिटेक आमच्या स्टुडियोन आसा आनीक तो आनीक दुसरो कोणूच न्हय नामनेचो बाब पाल सुवारीस. हांव तुका निर्णय हांव कासार सालो सगळ्यांक फुगत लूट सला गेलो कासार आरे काव पडे तिली तू ताचे लागी कासार कसो जाता पळय तो Special festival offer. Buy one, get one free. I want some progress. Paul Suarez Bab, ET Productions hacha navan गोंयचे कलाकार हे कार्यावळीक तुका माये मोगाचो नमस्कार आनी येवकार. हॅलो सुबाय, तुकाय माये मोगाचो नमस्कार. पयलोच म्हजो आयज हो इंटरव्यू हांव काळजांतल्यान त्यो बरें करूं म्हणटा ईटी चॅनलाक. ओके पाल सुवारीस बाब, ईटी चॅनलाचो एक मुखेल हेतू म्हणगे गोंयचे कलाकार हे कार्यावळीन जे आमचे गोंयचे कलाकार आसात जावं ते मागीर तियात्रिस्ट जावं, कांतोरिस्ट जावं, चित्रकार जावं वो कोणूय जावं जांची कला लिपोवन आसा, जांची कला आजून पासून समाजाचे नदरेक येवंक ना तांकां समाजाचे नदरेक हाडून दाखोवपाचो वो ईटी प्रोडक्शनाचो एक हेतू. आनी हेच मतीन धरून आयज तुका आमी आमचे कार्यावळीक हांगासर आपयला. पाल सुवारीस बाब, तूं एक तियात्रिस्ट, तूं बरोवपी, दिग्दर्शपी जाल्यार हें तियात्र बरोवपाचें दिग्दर्शीत करपाचें तुज्या हातून कशें आयलें? तियात्रांत म्हळ्यार आदीं ते वितोरीन पेरेरा आनी ते पॅट्रीक ते तेंगे एक एक पार्ट जाताले आनी तेदोन ते सगळो लोक उलयतालो
म्हणून आम ते ते पाडत्यो कंपिटिशन चोवप चोवपा वयताले आनी मागीर ते चड ते तियात्रां पाडती तेतून तो नॉनस्टॉप शोज जाताले न्हू ते आमचे वयताले आनी आम मातशे भुरग्यां म्हणटच आम करपा त्रास कोताले म्हणून आमी तशें वयताले आनी त्या तेंपार नणटू आमकां तोपो भुरग्यां कोळें की तो बळा मेळटा तेज आमी भितर सोदताले पूण आनी कासाले तुका आमचे तियात्रांतले येताले चोवपाक ती आवड तियात्रां आसलोली म्हाका हय ओके ताचेर सावन तुजी सुरवात जाली बरोवपाक बरोवपाक म्हणजे हांव पयलो वानेक प्ले बरयलें सो गांवांत हय मागीर वितोरीन पेरिराय निचो तियात्रां म्हाका ताणें दोन धाकट्यो बऱ्यो एंट्री दिल्यो त्यो केल्याय मागीर वेन्सी पेरिरा आनी म्हाका आपणागे आकाशवाणी चोयलां आनी तेदो तें नांव पाल सुवारीस तो म्हणलो पेरो ज्यो बालतरूम ह्यो नांव हें आयकपाक बरें दिसना आपण म्हणलो पाल सुवारीस म्हूण घालें म्हणून तेदो तें पाल सुवारीस तें कंटिन्यू जालें मुगे नांव हय सो पाल पाल सुवारीस म्हणटा तें नांव तुका तेन्ना ताणें हय हांवें तें स्टेज दवरलें नांव स्टेज नांव दवरलें हय नांव दवरलें ओके तेन्ना सावन तुवें तियात्र बरोवंक सुरवात केली आयज पासून तुवें कितले तियात्र बरयले आयज पर्यंत आयज मेरेन हांवें तुका हो मुगेलो 20 तियात्र बरयले 20 तियात्र बरोवप 20 जाले आनी हे 20 तियात्र तुवें बरयले आनी लोकांक दाखय लोकांचे नदरे मुखार हाडले हय जाल्यार एज अ डायरेक्टर वॉट इज युअर सॅटिस्फॅक्शन तुका कितें दिसता हे तियात्र लोकांचे नदरे मुखार हाडून तुवें कितें जोडलें नांव जोडलें दुडू जोडलें वो कितें खरें म्हणल्यार एलवीस बाबू हांवें तियात्रांचेर कांयच जोडूंक ना पूण नांव खूब मेळ्ळें म्हाका तियात्रांचेर पाल सुवारीस म्हळ्यार एक रायटर म्हूण लोक म्हाका उलयताय ते हांव आयकोन जाणा आनी पयशां तोंडूय चोयना तो मुगे मुगेली कला हांव ते गेल ते पयशे एकठांय करून ती कला हांव आजून फुडें वना पूण एक काळजां आसलो देवान दिलोली म्हाका कला ती हांव तियात्रांतल्यान मुगेली लोकांक दिता सो तूं तियात्रांनी जो आसा तो म्हणजे तियात्र एक धंदो को तुका एक तियात्र एक धंदो कसो न्हू दर वर्साक तूं युके सावन गोंया येता तुजें तियात्र दाखयता हय धंदो एक्चुली तियात्रूय तो एक धंदोच पूण कितें जाता तो धंदो तुका प्रोमोशना तो जावपाक टायम वयता आनी आतां जाला आतां तियात्रांचे जायते शो जाताय म्हणून आतां तें कितें आनी तूं समज आतां मुद्दम तुजो तियात्र दाखोवपाक युके सावन गोंयां आयलो तुजो तियात्र दाखयलो तूं युके सावन गोंया येता म्हणटच तुजे नोकरेचे तुका हें करचें पडटा उपरांत तुका गोंया येवपाक तुका जायतो खर्चूय आसता आनी इतलें करून तूं हिंगा हांगासर तियात्र हाडून दाखयता आनी तो तियात्राचेर तुका कितलो खर्च जो तुका गोंया येवपाक जाता तो पासून सपोज आ हे सगळे मुगेले कोंकणी कोंकणीतल्यान तियात्र बरयता हे मुगे आवय भाशेक लागून हे म्हाका मोग आहात गुण हांव ते कोता आनी देवान म्हाका एक टायप एक रायटर टायप म्हूण बरो जे म्हाका देवान हे केला एक जाग दिला तो जाग तेगे हांव वापरता अशें आनी आनी ते पयशांत चिंतूंक गेल्यार तूं पाल सुवारीस म्हूण लोकांक ओळखो केदो मेळटो आतां तियात्र जेन्ना तूं बरयता तेन्ना तियात्र बरोवपाक तुज्या मनान कल्पना कशी येतात कसले ना केन्ना आमचे जायते कोणी फ्रेंड सर्कलां उलयताय वो कोण आपणागे एक पॉयंट सांगता गोच्चो तुका सांगता तो तेन्ना हांव तो नोट दवरता रे कितें जाता हांवें घट तेंचो कितें हेजेर एक तियात्र मागीर हांव तें एलोब्रेशन तें बरोयता सांगता हांव तो पॉयंट सेंट्रल आयडिया ती दवरता आनी मागीर तियात्र कॉमेस करता बरोवपाक सो तुजें चडशें तियात्र समाजान जें कितें घडटा ताचे उद्देशी भायर सोदतात हय मुगे तियात्र हांवें केन्ना मोगा तियात्र केन्ना हांव बरोवपाक बांदगडे पडला तें मोगा तियात्र बरोवपाक स्टोरी जायत कोटाय जायती मोगा काणयो लोकां कडच्यान लावरां कडच्यान आयकूंक मेळटाय झगडीं जाता एक तें हांव केन्ना बरयता हांव एक तियात्र अशें करून बरयता म्हणजे एक संदेश ह्या तियात्रांतल्यान एक न्यू कितें दाखयता एक घराब्यांतल्यान न्यू कितें येता तें सो तातूंत मोग दाखोवंक पडलो जाल्यार तूं दाखयना भायर मोग दाखयना हांवें केन्ना तियात्रां एक पडलो ते कांत दुखून मोगा दवरता नाल्यार तें बरें दिसना ते गाचो पडा पूण आख्खी फूल तिया तुका मोगाची स्टोरी हांवें केन्ना बरयलें ना तेश कोन आनी समज तुका बरोवंक पडलो जाल्यार बरोवंक पडल्या तें इजी बरोवपा मोगा काणयो थंय तुका इजी मेळटाय सारकें उदाहरणां मेळटाय लोकां मदें तें मोगा काणी लोकां कितें न्यू मेळो जाय So according to you, you mean to say,
आतां मोग मोग म्हणजे एक फकाण फकाण न्हू मोगाचेर जायते तियात्र तूं केन्ना जाले बरें पॉप्युलर जालें न्हू हय पूण म्हाका ते मोग म्हण ते इजी स्वता आनी तितून उतरां दोन ती साफाचे कोण उलयता तें लाबर झगडाय तें आमी जायत पड चोयलें तें हांव पड्डे बरोबर इजी जाताय पूण अशें करून तूं हें हाडा एक तियात्र एक सटन स्टोरी हाडा तितून स्टोरी समाजाचे प्रश्न प्रश्न गरबाचे प्रश्न जायते आहा तेतून तें बरें लक्ष घालचें पडटा ओके म्हाका उगडास येता आतां आमच्या स्वर्गेस्त एम्बॉयराच्या तियात्रान एक बायांतोनी ती कांत म्हणटाले हय तो कांत कळ म्हाका खूस तो सांग सोदता बरो कांत आजून लोक मुठाय तो दोती मागोन चेड्यांनी नोऱ्यांनी ताच्या गोच्यांनी कोण फेली जावंक ना दोतीच्या दुडवांनी दुका मात गोडयली गोरीब चेडवांनी पालबा बसले कांत आमकां एम वयर दितालो एम वयरा सारक्या डायरेक्टरांच्या तियात्रान आयकूंक मेवताले जाल्यार तुज्या तियात्रांनी असलें कितें आसता काय हय हांवें कांत सदां मागले कांत हांव कांतां हें दोतां पदत दोतां म्हज्या तियात्रान सो तुज्या तियात्रान लो एक कांताच्यो एक दोन तीन ओडी आमच्या ऑडियन्साक हांव खरें म्हणल्यार हांव व्हडलो सिंगर न्हय म्हज्या तियात्रांत हांव गेल्ले फावटी आदली दोन वर्सां आनी हांवें कांतार म्हणूंक सुरवात केला पूण आतां म्हज्या तियात्रांतलो अंतरून पळोवन पांय सोड ह्या तियात्रांत हांव तुका कांत म्हणून ओके दाखयता जोलोम तुजो विसरोंक नेजो मोरो पासून कोरेंच हांव पापी मागता माफी तूं वर सोसून वाडोन जा तूं गोजवड तुजे मामीक मोग दी चोड मोगान वाडयलो देखून म्हाका दूख दिवशी म्हजें काळीज दुखोशी कागता पोरी वडोशी लासून हो म्हजो आंतरून पडून ह्या तियात्रांतलो कांत तो म्हणटालो हांव पूण व्हडलो कांतरीस न्हू पूण कांत एकदम कांत एकदम बरो म्हणलो कांतरीसूच तूं कांत म्हणून म्हाका मारपाची एकदम उमेद येता प्रसंग प्रमाणे ओके एलवीस बाब ओके सो आतां म्हाका एक सांग तूं जेन्ना एक तियात्र बरोवंक सुरवात करता तेन्ना तूं तो तियात्र बरोवपाक तो सब्जेक्ट तियात्राचो थीम ज्या तियात्राची तूं तुज्या मनान कशी हाडटा ना केन्ना कितें जाता केन्ना आमी बसलो आसताय फ्रेंड्स सांगता तेन्ना एक कोण स्टोरी चकाच कोण येता तेंकां सांगताय तेन्ना ते हांव नोट करता आरे हो पॉयंट बरो आहा आनी तो म्हाका सारको बॉल लागलो जाल्यार मागीर हांव तितून आत घाता आनी मागीर तो मेन मेन ओके तूं समाजान कितें घडटा ताचेर बारीक नदर दवरता हय लोक कितें उलयतात तें तूं बारीक आयकता आयकता आनी ताचे वरवीं तूं तुजे तियात्राचे बरोवप करता बरोवप करता हय त्या इशुआचेर हांव तियात्र बरयतां ओके हांव चडशे अशेंच गोडलोल्या गोडणेचे तियात्र बरयलें हांवें ओके ओके सारके प्रॅक्टिकली गोड्याय त्यो गोडणेचे बरयले सगळे तशें करून हांवें गेले ओके ओके आतां आयज पासून तुवें जे तियात्र बरयल्यात हय ते तियात्रा मदले तुज्या मता प्रमाणे तुजो जावं बरोवपा वद्दान जावं दिगडोसपा वद्दान डायरेक्शना वद्दान तुजो तियात्र सगळ्यांवून बरो खंयचो तियात्र म्हजो तियात्र शेडी पूण सांडलेली तो तियात्रांत हांव पाल सोरेस कितलो लोकांक कळ त्या उपरांत आंतरून पळोवन पांच सोड ह्या तियात्रान म्हाका सगळ्या लोकांक चड मानून घेतला आनी शोय जाले त्या तियात्राचे म्हाजे त्या उपरांत चालवलें तें तियात्र बरोवप ओके तुवें आतां इतले तियात्र बरयले तूं आजून पासून तियात्राच्या माचयेर आसा तूं दर वर्साक युके सावन गोंया येता तुजो मुद्दम तियात्र दाखोवपाक आसत जाल्यार म्हाका एक सांगशी आतां जे तियात्र आमचे माचयेर चलतात तांच्या दर्जे वयर तांच्या स्टँडा वयर स्टँडर्डा वयर तूं कितें सांगूंक सोदता आतां तियात्रीस डायरेक्टरूय खूब जाले पूण चड तियात्रांनी कांतू आसनाय आनी ती ना ओवरऑल तियात्राचो स्टँडर्ड कितें स्टँडर्ड ते पफॉमन्स सायडीन दोताय ते पफॉमिंग करून तियात्राचे एक्टिंगांतल्यान ते तो तियात्र कितें जावं तो करप बरो जाता आनी मागीर तेजे लोक अशें म्हणटा आहा अशें म्हणून ते लोक वयताय पूण तुका दिसता तियात्रांचो दर्जो
वयर सोदता सो तियात्रांत वयर दर्जो वयर स्वता हांवें जाणो कित्याक पयर हांव एक फादरार तियात्र चोयलो आनी तेणें सीन पळय गायले ते तियात्रांतू हांव कोण तूं कोणाचो तेणें ते तियात्रां सीन दाखय पळय तूं हांवें जिपी सो जालें ना हांवें पळोवंक ना ते म्हणटाय तेणें दाखयलें तें तेजें हांव व्हड दाखयलें म्हणटाय म्हणटच ते स्टँडर्ड चलो चड जालो तियात्रांचो ओके हो स्टँडर्ड तियात्रांचो पूण हे तियात्र हे स्टँडर्डाचे तियात्र आतां लोकांक कितले आवडटात लोकांक तूं कितें सांगू कित्याक लोकां बरें आहा तें लोकां तें घेवन वचोंक सोदनाय तें दुसरें कितें आहा तें लोक कितें को मानून घेत तें म्हाका लोकांक कांय सांगू हांव सांगूंक सांगूंक शकना ओके आतां मॉडर्न जनरेशन आमचे यंगस्टर्स तरणाटे जायते जाण म्हणटात तो आमचे तरणाटे तियात्रांक येयना आनी आयले जाल्यार पासून तांकां तियात्रांची इंट्रस्ट आसना ते येतात माटवान बसतात आपल्याच्या मोबायलाचेर कितें कोत्तात आनी तियात्र पळयनासतना घरा वयतात जाल्यार आतांचे पिळगेक तरणाट्यांक तियात्रा फुडल्यान ओडून हाडपाक कितें कशें करूंक जाय तुका दिसता आतां फाटीं हांवें आयकलो मरे ते कॉलेजीन बी तेंगे तियात्र करून तेंकां तें भुरग्यां हें कोताय प्रोमोशन अशें कोताय तेंगेलें तें कोताय आनी तियात्र सांत खुबच्यो तरणाटे येताय मरे कितलीं चेडूं हांवें तियात्र जायतीं येतात जायते नये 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 भुरगे चेडे येतात पूण तितलेच मनीस तांकां पळोवंक माटवान दिसतात काय तियात्राचे ना तेशें करून कितें जातलें चोय थोडे आदीं बोयार म्हळ्यार लोक बूक बूक डांवतालो हय पूण तें तितू तूं एक शायन जावपा तुका जायतें पळयता हय जावपाचें तुका चोवपा लोक येना पूण एक फावटी एक तियात्रांत तूं नेवो तुका भुरग्यांनी एक भुमिका केली म्हणटा तियात्रांत लोक ती घेवन वयता बरें एक्टींग केलें त्या भुरग्यांक आनी मागीर तो दुसऱ्या तियात्रांत तो आनी तितलो शायन जायत वयता हय पूण लोक तरणाटे हय तरणाटी आमची तियात्राक कितलीं येतात आनी ती तांकां येवपा सारकें कितें करूंक जाय तरणाटे मरे आतां मातशें तीं सगळीं मोबायलां वयताय तेंकां तियात्र आतां भुरग्यांक ती तियात्र म्हळ्यार तेंकां तियात्र अशें म्हणटाय ती ओके ओके पूण हे तरी ती थोडी ते आमगे स्वर्गस मेळ्ळो तो सेल्फी चोवपाक जायत न्यू जनरेशन येतालें तेका लायक कोत्तालें ते टायप तेंकां ते मनीस हें आतां जनरेशन अशें दिसना तुका ओके सो तूं म्हणोंक सोदता तेंकां कॉमेडी हय कॉमेडी आतां सारकी हांसोंक जाय कॉमेडी सारकी 75% कॉमेडी गायल्या तूं तियात्र कितेंय जावं तो तियात्र पास जायन गेलो ओके पाल सॉरी बाब म्हाका एक सांग तूं आतां हे तुज्या जिवितान तियात्रीस जायते पावटी म्हणटात हांव म्हाका जायते जाण म्हणटात म्हाका म्हज्या फुडल्या जिवितानूच तियात्रीस कोर देवा वो म्हाका अमकोच कोर देवा सो तुका तुज्या फुडल्या जिवितान एक पुनर्जल्म म्हणटा तितून तूं बिलीव जाता जाल्यार तुका तुज्या पुनर्जल्मान कोण जावनसो दिसता तियात्रीसूच काय आनी कितें हय तियात्रीस म्हजे दुसऱ्या जल्मा कोण हांव येयलो जाल्यार म्हाका तियात्रीस दवरूं म्हगे तियात्रीस पण दवरतलो हांव हय तें कंटिन्यू जावपाक जाय कित्याक माचेचें तुका जाय तें दाखोवपाक मेळटा लोकांक एक संदेश वयता आतां पाद्री भाव तें आमी मिसा हाडल्यान आमकां सगळें सांगताय मिसा लोक जात ते भाशेन दोनी आमगेले तियात्रांत खंय लोक संदेश घेवन वयता आमगे तियात्रीस पूण व्हड शिंकलो न्हू त्या आमगे पाद्री तेंबा टॅवलॉजी केले पूण आमगेले तियात्रीस व्हड कास्ता मॅसेज दिताय तियात्रां आनी ते लोक मानून घेता म्हणटा दोनी हे आहाय प्लॅटफॉर्मां एक इगोर्जी कडेन मिसाक आनी दुसरें आमगे तियात्र ओके तियात्राचे माचयेर तुजे सगळ्यांहून आवडीचो ब्रोयनार दिग्दस्पी कोण हा मुगे सारें सांगचें म्हटलें आमगे रुजा रॉड्रिगीस आज पुरान हांव तेगे ट्यून घातां शीक ते झुगडास करून म्हाका म्हणटा तो हांवें एक जाग म्हूण तियात्र पळयलो म्हाका बाजरां मेळ्ळ्या म्हणटालो आनी भुरगो तेदो जाग्या जाग्या जागो बरो बरोयलो म्हूण सांगता म्हाका गडवीन म्हजी तो बरो ना तेदो हांव तेजे दोन फाट खबरी गेलो मागीर तेका विचारलें रुजार बाबा आमी केन्ना लोकांक बाबा तूं पळयल्लो एक फाट लोकां नोदरी गेलो मागीर तूं कितेंय कर म्हणटा तो हय तेंच सांगतालो ओके पूण म्हणटा तो बरो रायटर म्हण आपण आयकलां ओके सगळे येवन बरो सिंगर सिंगर रुजार दे बेनावली सिंगर बरो आहा वॉयसान आनी हेटा तो आपणा एकांत रमटा पूण म्हज्यान तेजेर कांय पूण बरो सिंगर रुजार दे बेनावली बरो एक्टर बरो एक्टर हांव एक पाटी त्या तेंपाक अंतुशा मुगे पयलें आहलो प्रेफरन्स आनी
हांव चुकत तुजें नांव गेल्लें जाल्यार तूं एक बरो एक्टर मरे. म्हाका कुशीन दुसरें कोण दुसरें कोण ना दुसरें हांवें सांगिल्लें न्हू तुका. ओके ओके सांगल्यात न्हू तें ओके हांवें आंतुशा दवरलो पयलो आंतुश तुजे नदरेक आनी म्हाजे नदरेक एक बरो बरो आनी युअर चॉयस इज गूड नो डाउट इट नो डाउट अबाउट इट. आतां समथींग पर्सनल तुका कितें आवडटा कितें आवडटा म्हणजे तुका इन युअर पर्सनल लायफ तुका कितें आवडटा कसलें जेवण आवडटा. आमगे शीतकोडी म्हाका चड फेवरेट. सो शीतकोडी हांव लंडन हांव शीतकोडी चड जेयला हांव त्या घोस्तान जेयता शीतकोडी हय आमी कोताय थिंग शीतकोडी नो नुस्तें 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 हाताय न्हू. ओके सो शीतकोडी वीथ नुस्तें हय. आनी तुजे दुसरे हॉबीज कितें जेन्ना तूं कांयच करिना तेन्ना तूं कितें करता. हांव चडशे फ्रेंड्स गेला बस बसून होपरो मारपाचे तेशें कोण आहा आतां चडशे अशें म्हाका यार कांय वायट व्यसना न्हय. ओके तशें कोण ओके पालसारीस बाबा आमच्या हो कार्यक्रम पळयणाऱ्यांक तूं निमणो तुजो कसलो संदेश दिवंक सोदता. संदेश कित्या वयर जावं कसलोय संदेश जावं तुज्या तियात्रां वयर कित्या वयर तूं कितें म्हणूंक सोदता तें सांग. तुजी मॅसेज कितें आमच्या हो कार्यक्रम पळयणाऱ्यांक. पयले सुवातेर हांव तांकां एटी चॅनलाक चड देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हांवें केन्नाच म्हजो इंटरव्यू केन्नाच दिवंक ना. तांणी म्हजो पयलो घेतलो म्हणून हांव तांकां म्हज्या काळजांत सांग देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमी तियात्रीस म्हणटच तियात्रीस आनी बरो बरो संदेश तियात्रांत आनी लोकांक दिवपाक जाय आनी लोकांक तो घेवन वचपाक जाय आनी लोकांक तियात्र प्रमोशन लोक करता. पूण आतां मातशें तें फाटी कोवीड येयलें तेदो लोक उरलो पूण आतां चालू जालो असो लोक आनी लोक लोक जातो तियात्र बरो बरें तियात्र वयताय भितर दिसना तुका लोक जाता तेच बरो म्हणटाय. आनी ते कितें थोडे मनीस तें प्रोमोशन कोताय जाल्यार तें आमकां खबर ना पूण टेम कितलें केलें म्हूण आमगे तियात ग्रूप आहा तो सोडून दिवपाक जायना न्हू. गूड वेरी गूड आमी सोडले आमकां जाता आमकां लोकांक हो तियात ब्रुवीन हाडपा नाका आमकां पेन आहा कांत आहाय सगळें आहा सगळें आहा सगळें आहा आमकां पयशांनी तियात घेवपा नाका जाल्यार एक तियात ब्रुवीन वर्सा एक दाखयलो जाता तितूंत कितें आहा वायट आहा कांयच वायट ना हितून तूं तुगे कला दाखयता आनी तूं एक डायरेक्टर म्हूण वयता कोण बाजारां मेळ्यार असो पालसोरस कसो आहा आरे नेव तियात केदो वाटा टाक खंय जाताय तेदो परेस जाता व्हडलें दादुसपण दादुसपण पालसोरस बाब आयज तूं मुद्दम आमच्या स्टुडियोन एक कार्यावळीक हाजीर जालो. तुजें जायतें मत तुवें आमकां उक्तें केलें जायत्या प्रस्नांक तुवें जबाब दिलो आनीक जितलो हांव तुज्या लागीं प्रस्न विचारता तितलोय तुजे प्रस्नांचो जबाब आयकोनूय आमी खूब खुशाल जाले. इटी चॅनलाच्या नांवान तुका काळजांतान देव बरें करूं एन आय विश यू ऑल द बेस्ट फॉर न्यू तियात्र. इटी चॅनलाकूय हांव बरो फामाद जावं मागतां तांचो वावर बरो तेमी रसरशीत परमोडीत करूंक म्हजेय आवडी आसात. देव बरें करूं देव बरें करूं.